बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो योगकार दिता ह्या सांतिनासाचे पद्दतींत मागणी करपाचे भाग घेवंक. तर हातून आमी पयले सुवातेर देवा काजीर जाता जो आमकां सदांच हाजीर आसा. तो सदांच आसा. आमी ताचे सवेन जियेता भोंवतानी आसा आनी तो आमकां अशें म्हणटा म्हजे सवे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवे रिगून रावतां. तर आमचो प्रतिसाद कितें? तो वाडत वचूंक जाय, हांव जाल्यार उणत जायत वचूंक जाय. हांव सुरवेस्पस साकून जावं म्हजे सवेन तुजे उतरां प्रमाणे वावर कोत्ता तेन्ना हांव ताच्या एकवटान कोत्ता, पूण तरी पूण आपलेपण येता आनी हे सगळे संकोश्ट, हे सगळें दूख आमी ताचे सुशी हाडूंक जाय आनी तो आमकां समाधान करतलो. आनी हे परी ताची चिंतना, ताची येवजणी आनी ताची इंतेसांव म्हजें जावंक हांव ताचे कडेन विनंती करतां, सायबा म्हाका तूं घडोवन हाड. हो जालो पयलो भाग. दुसऱ्या भागांत आमी जेजूच्या जिविताचेर नदर मारता. आयच्या सेवा धर्माचें जें शुभ वर्तमान आसा तें आमी पत्करता, तें पयलीं वाचता, तातूंत आमी हाजीर जाता आनी ही कृपा ताचे कडेन मागता. तुजी खोलायेन म्हाका समजणी दी, कित्याक हे परी हांव तुका भितरल्यान हाजीर जातलो आनी हे परी तुजो खरायेन मोग करतलो. आनी अशें करता जाल्यार तुजो हांव पाटलाव करतलो. ही कृपा म्हाका दी. हो जालो दुसरो भाग. आनी तिसऱ्या भागांत आमी पवित्र भोजन घेता. तेन्ना आमी जेजू सभेन रावता. प्रत्येक सुस्कारान आमी ताचे एकवटान आसा, तर आमचे दोळे ताचे थिरायता आनी हे परी तो आमकां पूर्णपणे आपल्या वेंगेंत घेता. आमी ताचे सवें वेता, कित्याक आमी हे परी ताका सहकार करता. हें घडीत जें आसा तें पयलीं आमी पळयता आनी तातूंतल्यान आमकां कितें अणभवूंक मेळटा ताचेर आमी मनन करता. दुसरें म्हणजे तो कितें उलयता ताचेर नियाळ करून ताचो फायदो आमी काडटा आनी शेकी तो कितें करता. हे तिनूय पावंडे, इंदेसांव, चिंतप आनी ताची करण्यो, हे सगळी तिनूय हाचेर पावंड्याचेर आमी हाजीर जाता आनी हे परी आमी जेजूक आमचे सवे पत्करता. आनी जेजू आमचे सवें आसा तो ताचें जिवीत आमचे सवें अदीक उगोवन येता आनी आमी ताचे खरे सांदे जावंक लागता. तर हे आतां घडोवन येवच्याक तुमकां जर पेकोवणी जाय जाल्यार हे भशेन हात जोडात आनी उंटयेन धरात, पाट स्ट्रेट धरात, दोळे बंद करात. सुस्काराक हाजीर जावया. सुस्कार काळजी जाली की आमी पळयता की सुस्कार घेता तेन्ना पांयांची बोट आसा थिंचोत्तान तकली मेरेन आमी सुस्कारान भरोवन येता. कुडींत, मनांत, आत्म्यान, तिनूय भागांनी म्हणजे आमच्या काळजांत. आनी सुस्कार आमी वयतान सकयल पर्यान रिकामो करता. तकलेसान पांय मेरेन, पांयांची बोट आसा ते मेरेन हो अणभव आमी घेवया. आमी सुस्काराक हे परी हाजीर जावया. आमचे कुडींत, मनांत, आत्म्यान कशे भशेन येता आनी कशे भशेन भायर सरता.
प्रत्येक सुस्कारांत जेजूक आमी हाजीर जावया हे परी, कित्याक सुस्कारांतल्यान आमकां जिवीत मेळटा. जिवीत जावन आसा जेजू. जेजू आमचे कुडींत मनांत आत्म्यान भरोन येता आनी आमचे सगळें आसा तितलें आपणाचेर ओडून काडटा, पूण आमी तें ताका दिवंक जाय आनी सोंपेपणी आमच्यान ताका दिवंक जाता. सुस्कार भायर सोडटना ताच्या नांवांत हो सुस्कार भायर सोडया आनी त्या प्रमाणे सगलें आमचे भितर आसा तितलें ताचें स्वाधीन करीत रावया. फकत जेजू जेजू म्हणून सगळें भायर सोदतलें. जेजूचेर दवरलें की तें नितोळ निर्मळ जातलें, कित्याक तो तें स्विकारता. आपल्या अमोलीक रोगतान तो आमकां धुवन पुसून काडटा आनी आमकां नितोळ निर्मळ करून आपलें बरेंपण दुसऱ्या सुस्कारांतल्यान तें भरून काडटा. हो अणभव आमी घेवया. ताका आमी आजीर हे परी जाली म्हणटोच हें सगलें स्पश्ट जावनी की तो सदांच आसा. ताच्या आसण्यांत आमी सगळीं जाणां जियेता, भोंवता आनी आसा. तो आमकां म्हणटा म्हजे सवे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवे रिगून रावता. प्रत्येक सुस्कारांत तो म्हजे कुडींत मनांत आत्म्यान रिगता आनी हांव सुस्कार भायर सोडटना सगलें म्हजें सवें आसा तितलें ताचें सवें रिगोयता. हे परी तो वाडत वचूंक जाय, हांव जाल्यार उणो जायत जावंक जाय आनी हांव जाता. हे भाशेन तर हांव मागणें करीत जाल्यार ठामपणी हांव जेजूच्या एकवटान जियेतलोच आनी तो वाडत वेतलोच. म्हजें किरकोळपण आनी ताचें व्हडपण ही दोनूय मिसळ्ळीं म्हणटच ताच्या व्हडपणांत हांव भाग घेवंक लागता. तर सायबीण भाशेन ही आसा सर्वेस्पराची चाकर. जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमणें. तूं जावं एक सांदो, तूं म्हाका घडोवन हाड, तूं म्हाका भितरल्यान तयार कर. तुज्या एकवटान जियोवच्याक आनी तुज्या सांदेपण हांवें पत्करून जियोवच्याक. आनी जरी तर म्हजें सवें कसलेंय आपलेपण आसा जें म्हाका म्हज्या वावरांत म्हज्या कामांत म्हाका संकश्ट हाडटा, जाल्यार हें सगलें तुजें स्वाधीन करूंक तूं म्हाका आपयताय. म्हजें सवें याद आनी हांव तुमकां समाधान करतलो म्हणटाय तूं. तर तुजें जिवीत म्हजें सवें पूर्णपणी पत्करून तुजें इंतेसांव म्हजें इंतेसांव जावं, तुजीं चिंतनां म्हजीं चिंतनां जावं, तुजी चाल म्हजी चाल जावं. ही कृपा म्हाका दी जेजू. आनी प्रत्येक सुस्कारांत हे भाशेन हो पयलो भाग सोंपत आयलो. तर आतां आमी दुसऱ्या भागांत प्रवेश करुया.
जेजूच्या जिविताचेर एका ताच्या गोडिताचेर नदर मारया. जेरुसल्याक थावन देंवन आयलोले धर्मशास्त्री जेजू विशीं अशें म्हणटाले, ताचेर बेलजुबूल बसला आनी देंवचाराच्या प्रधाना उदेशी तो देंवचार काडटा. तांकां आपणा सुरशीं आपोवन जेजून वपारीन तांकां सांगूंक लागलो, सैतान कसो सैतानाक भायर घालतलो. एक राज फुटोवन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें राज उबें उरूं नजो. आनी एक गोर फांटोवन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें गोर उबें उरूं नजो. तशें तर सैतान आपणाचेरूच झूज करूंक उठलो आनी फाटलो जाल्यार ताच्यान उबो रावं नजो. ताचो शेवट पावलो. कोणाच्यान एका बलिश्ट मनशाच्या घरांत भितर रिगून त्या बलिश्टाक आदीं पयलो बांदल्या शिवाय ताचो माल लुटूंक जायना. ताका बांदतोच की ताचें गोर लुटूंक जायत. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, मनशाच्या पुतां दुवांक सगळीं पातकां भोगसतलीं देवनिंदा करीत त्योय लेगून, पूण पवित्र आत्म्याचेर आड देवनिंदा करीत ताका केन्नाच भोगसणें मेळचें ना. तो सासणाक उरता तसल्या पातकाचो गुन्यांवकार जाता. मेलो आत्मो ताचेर बसला अशें ते म्हणटाले देखून हें तांकां सांगलें. ह्या आतां जेजूच्या प्रसंगाक जिविताचे घडीक आमी आजीर जावया. धर्मशास्त्री जेरुसलेमांतल्यान देंवन येवन ताका अशें म्हणूंक लागले, बेलजुबलाच्या प्रधानांत देंवचार काडटा. ताणें ताका 2 सोर करून दाखयले. म्हणजे सैतानाक भायर घालतलो, एक राज ओ एक गोर कशें उबें उरतलें. आनी तशें जालें जाल्यार ताचो शेवट पावलो. तर मागीर तो आनीक फुडें सांगता, बलिश्ट मनशाक घरांत रिगलो जाल्यार ताका पयलो बालूंक जाय. तेन्नाच की तो बलिश्ट मनीस ताका कांय करूंक जायना जाल्यार ताचें मागीर माल लुटूंक जाता. तर आमी तेंच पळयता की जेजू कितें सांगता पळय तें. मागीर जेजू ताका आनीक सांगता, कसलीं पातकां देवनिंदा पर्यंत भोगसतलीं, पूण पवित्र आत्म्याचेर आड देवनिंदा करीत ताका केन्नाच भोगसण मेळचें ना. तो सासणाक गुन्यांवकार जातलो. मेळो आत्मो ताचेर आसा म्हणून हें जेजून ताका सांगलें. तर ह्या प्रसंगाक आमी आजीर जाल्या. भितरल्यान सान आमी तें सगळें पळयता. जेजूचीं उतरां खूब आसात, ताचेर आमी नियाळ कोत्ता आनी आतां ताची कृपा मागता. तुज्या जिवितांत
भितरल्यान कितें घडटा तें म्हाका कळीत कर. हे परी तुजो हांव खोलायेन आनी खोरायेन मोग कोत्तलो आनी तुजो पाटलाव कोत्तलो.